जलवाहिनी वारंवार फुटत असल्यानं मागील आठवडाभरापासून साळगाव भागात पाणी टंचाई निर्माण झाली आहे। ही समस्या कायमस्वरूपी सोडवण्यासाठी आणि वारंवार फुटणाऱ्या जुन्या जलवाहिन्या बदलण्याची मागणी स्थानिक करत आहेत। ओके, ही आता न्यू जी पाईपलाईन घातल्या पळय उदकाची ती केन्ना घातलेली? ओके, सो एटलीस्ट 3-4 वर्ष ओके। आता मेन काल इश्यू कितें आसलो की उदक जे ओल्ड पाईपलाईन जी नॅ हेका कनेक्ट केल्या न्हू कितें ती मागीर फुटलेच फुडें हँड कॅप। ओके, आता जेन्ना हांगासर जेन्ना ओल्ड पाईपलाईन न्यू हेका जेन्ना कनेक्ट केल्या ती आता फुडली पाईपलाईन खबर ना तुमकां की खंय मेरेन आहा ती? ना ही तुमकां अजून न्ही घातल्या ती तुमकां खबर ना खंय मेरेन घातल्या? कनेक्ट करीत होता म्हणजे तुमकां खबर ना खंय मेरेन तुमीच घातल्या ती? पण फुडच्या पयली हातीन हो प्लॅन नासता तुमच्या की खंयची लायन खंय फुटल्या? ओल्ड लायन हे पळय कितें आसा, फुडें पाईप फुटत आयिल्ले आसा, पाईप जे आसा ते फुडें फुटत आयिल्ले आसा। सो एके कडेन रिपेर केले, पाईप सोडले की उदक सोडले की दुसऱ्या कडेन फुटता, सो ती फुटत रावता, तो इश्यू जाल्लो आसा। आता पळय हो हांगासर कॉन्ट्रॅक्टर बाबलो फोंड्यासान येवन तो आपलें काम करता हांगासर, आमी पळयता 4-5 दीस तो काम करता, पण तो कितें हें काम करून वतलो आनी जेन्ना उदक सोडटलो फुडें दुसरे कडेन फुटता। मूळ कारण आसा की 40-50 वर्सां जालीं की ही पायपां आसा पळय ती चेंज करूंक जाय, आनी तुमी पळयलें जाल्यार पायप चेंजूय केल्ले आसा, ते खंय तरी ते तांकां मेळना, त्याचो डायग्राम ना। सो आमदारान हेचेर परत एकदां सारको लक्ष घालून जे ऑथॉरिटी आसा तांच्या फाटल्यान लागून हें करून घेवचें। तशेंच सरपंच पंचूय सक्षम आसा, तांणी मातसो लक्ष घालचो, कारण आमच्या हातान ना म्हणून। आमच्या भावांक जर थंय उदक ना जाल्यार आमकांच थंय खंय तरी अरेंजमेंट करूंक जाय तांकां न्हू। सरकार कित्याक आसता, त्या कामा खातीर आसता, प्रत्येक डिपार्टमेंट आसता। हो प्रश्न आसा पळय तो तुवें प्रश्न तुजो जे इंजिनियर्स आसा तुवें ताका करचो। पण इंजिनियरींग सारकें ना, खंय लागीं दिसता म्हाका, खंय तरी दिसता। जर परत पावपाक फुटता 1.5 वर्स जालें, सगळ्या इंजिनियरांक हेची खबर आसा, नाजाल्यार तुवें म्हाका केन्नाय व्हरून तेंच्या फुड्यान उबो करचो, कित्याक हांव फाटल्या 1.5 वर्स जेन्नाच्यान ही पंचायत घडल्या हांव सरपंचा वेळार हांवूच काम करता, मॅक्झिमम काम करता। तुवें पळयलो आसतलो तुवें कितले फावट आमकां कवर केल्ले आसा। सो हांव कितें म्हणटा, इंजिनियरांनी येवन हांगा दखल घेवंक जाय, स्वता रावन पळोवंक जाय। हे ते कांय कामदार आसा तेंच्या कडेन सारकें सामानूय ना। हँड पायप आतां पळय कॅप आहा, हे पायप पळय घातले आहा तें PVC, तेका गुणो लायला तोंडाक, हे केन्ना घातला म्हाका खबर ना। हे पायप पोन्ने पळय पायप घातलेले आहा ते 1982 जोगामाच्या टायमार, तेका ते काल उदीन फुटलेले न्हू फाटी 20 मीटर फाटी, तेन्ना तेंच्यांनी कितें केलो, हेका एल्बो घातलो आनी पोन्न्यांक काड्याक केलो 82 आनी उदक सोडलें काल संक सुमार। तेन्ना 15-20 दीस कितें उदक येयलें आनी मागीर उदीकच ना। आयज तांकां कळलें हांगासर उदीक वयर सरता म्हणटात, हांगा प्रॉब्लम आहा म्हणून। हेंच्यांनी शेवाल हाडून भाड्याचें खणलें, हे आतां कितें जालां भाड्याचें हाडून खणल्या उपरांत कळलें की ताका हँड कॅप लावंक ना, तें उदक सोडल्या उपरांत सगळें हांगा भायर सरता। आतां तेंच्यांनी हँड कॅप लायला, हँड कॅप लावन ते आतां एक रेडीन ते आतां उदक सोडटात। आतां हे वाड्याच्या उदकाचे प्रॉब्लम वाड्याक आहा, आख्या मुड्डावडी वाड्याक आनी आरारी वाड्याक। कितके दीस जाले उदक ना? हो 5वा दीस उदक नासले, उदक ना मरे, 5वा दीस 5th डे मरे। आता हे जे 15 मिनटां कितें हे जे आता पायप घातलेले आहा आणि ताका तो एल्बो तेंच्यांनी जो म्हणजे हँडकॅप लावंक नासले पळय, कॅप मारूंक नासले आनी ते तसोच सोडलेलो। कितलो घातलेलो आहा तो अजून खबर ना। हो हांगा पासून हा म्हणको वता उणे 4 हो 5वा दीस 5वो दीस। हाँ 5 दीस जाले आमकां कांय मॅसेजी सांगूंक ना बाबा हांगासर उदीक ना वो कितें आहा कितें तरी सांगूंक नासलें आमकां। आमची सारकी उदकाची एकदम इतली धांदल जाल्या की वर्षा कडेन वचोंक न्हू पियोवपाक पासून पाड्डेर इतलो हें जाला उदकाक। मागीर कशे दीस काडले 5 दीस काय? आतां बांयचें ते तशेंच कोणाचे बांयचे 2-3 हाडून शेजारच्या बांयचे हाडून आमी ते आतां यूज केला पियोवपाक गरजेक।
आणि संडासाक आमी आतां हातून वयता ते वाहन वयता टॉयलेटान ते आतां बायनान बाय सगळे काबार घाले आणि एका हांवें सांगलेलें काल पळय तें फिट केलां पळय तेका सांगलेलें ताणें पायप कितलेंच कातरूंक जाय ताणें कातरलो येदें आनी जॉयंट पळय घातला तो जाला धाकटो तो हेवटेन फिट केलो जाल्यार तेवटेन कमी पडटा तेवटेन फिट केलो जाल्यार हेवटेन कमी पडटा पायप कातरला रॉंग दुसरें ताका सांगलेलें वयर एक जॉयंट आहा सकयल एक जॉयंट आहा पयलो सकयलो जॉयंट फिट करा म्हणून तेणें सकयलो सोडला आनी वयलो पयलो फिट केला सकयल्याक कितें जालें पानोय घालूंक मेळनालो मागीर कळ्ळें तुका थंयचो पयलो सकयलो फिट केला वयलो जाय तसो टायट करूंक मेळटालो दुसरे ताचे 4 नट आहा तेका सकयल्यान नट पयले ताणें हातीन धरून लागी हाडूंक घातले आनी मागीर वयल्याक जाय तशें टायट करूंक मेळटालो तेंय करूंक ना तो इंजिनियर आहा तो सांगता तें ही सारकें जाण कशें करूंक जाय तें आनी हाडल्यात कोण ते तेजे मामा सारके जाणटे तेच्या लागीं कांय काम जावपाचें ना आनी टूल्स हाडल्या पळय ते सादे पाने तेका हाडूंक जाय ते क्रॅक पाने फार फार जाता पळय ते कसले पाने घेवन उजार करता तेंच्या कडेन सारके हे काम करपाचें इक्विपमेंट ना यंत्रणा ना आणि मागीर आनी कसलो कॉन्ट्रॅक्ट दितात तांकां ते हांव नको नमस्कार परत एक नवी अपडेट घेऊन परत एकदा हांव तुमच्या समोर येयलेलो आसा ही नवी अपडेट परत एकदा अशा तरेन आसा की सध्या आमी आसा सालिगांव हांगासर आनी सालिगांव हांगासर अशें जाल्लें आसा की लोकांक कमीत कमी 7 दीस जाले उदकाचो एक थेंब ना हेजें नेमकें कारण म्हणजे की ओल्ड उदकाची जी पायपलायन आसा पळय ती अचानक फुटली कित्याक त्याच कारणाक लागून सालिगांव ह्या वाठारांत उदक ना जेन्ना लोकलांक कळ्ळें तेन्ना लोकल जे आसात रोखडेच थंय घटनास्थळी पावले तेंच्यांनी AEG कॉन्ट्रॅक्टराक आपयलो सद्या AEG आनी कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा पळय ते रोखडेच घटनास्थळी पावले तेंच्यांनी रस्त्याची फोडाफोड केल्ली आसा आनी फोडाफोड करून अखेरेक जे मेन उदकाची जी पायपलायन फुटल्या पळय ती तांकां मेवलेली आसा आतां जी ओल्ड उदकाची पायपलायन आसा पळय तेच्या कुशीक तेंच्यांनी एक नवी उदकाची पायपलायन मारलेली आसा पूण ताका तेंच्यांनी कनेक्शन दिवंक नासलें आतां सद्या ओल्ड पायपलायनींतल्या नव्या पायपलायनींतल्यान तेंच्यांनी सद्या कनेक्शन दिल्लें आसा आनी कनेक्शन दिल्ल्या कारणान तेंच्यांनी सद्या चालू केल्लें आसा उदक पूण सांगपाचो मेन हें म्हणजे न्यू उदकाची पायपलायनीक तेंच्यांनी जें कनेक्शन फुडें दिल्लें आसा पळय थंयसर तेंचे जो एंड कॅप आसा पळय तें लावं नासल्या कारणान थंयसून उदक वेस्ट जावपाक सद्या सुरवात जाल्ली आसा सद्या लोकांक इतलो त्रास जाता कित्याक एक थेंब त्या वाठारांत सद्या उदक ना आनी सद्या आनी एक लोकांची मागणी आसा की जी ओल्ड उदकाची पायपलायन जी आसा पळय ती तेंच्यांनी डिस्कनेक्ट करची आनी तुमी जी न्यू उदकाची पायपलायन मारल्या पळय तेकाच कनेक्शन दिवचें आनी लोकांक सुरळीत उदक दिवचें अशें त्या लोकांची मागणी आसा ह्या उदका बद्दल ह्या पायपलायनी बद्दल जितली आमकां अपडेट मेळत रावतली पळय तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले पळयत राहा तुमी इन्फो खातीर हांव सायप्रसाद कुबडे सालिगांवच्या